देवाच्या उतराचेर आदारलेली खुस्ताची वाट। प्रीतीच्या भयणी बाबानो, जेजू देवाचो पूत जावनी आपल्या जिवितान कोस स्वीकारले, आपल्या कोष्टा मोडना आनी पुनर्जिवोत्पणा उद्देशी सुर्गीचे दार आमकां उक्ते केले। आपल्या रोगतान आमची पातकां धुवन काडली। ही खुस्ताचे वाटेन भाग घेताना आमचो विशय जातलो। जिजूचे कोश नियालून आमच्या कोश्टांत व्यंग मारुया। आमच्या जिवितांतले कोश दूख प्रश्न सोबार, पूण जेन्ना जेजूच्या कोश्टाचेर नदर मारून आमी फुडें पावल मारताना तेन्ना आमकां सुटका फावो जाता। ही खुस्ताचे वाटेन भक्तीपणी आनी मागण्याच्या मनान वांटो घेवंक, जेजूच्या कोश्टाचे नियार करूंक, आमच्या कोश्टान व्यंग मारूंक बापाचो आदार आमकां मागुया। पयले स्थान जेजूचेर मोन्नाचे फोर्मोन मात्ता। पोन्नीपाद आनी नमस्कार कोत्ता तुका सोम्या जेजू क्रिस्त। याच्या पवित्र कुसार वी सोडयलोय म्हूण सगलो संवसार। निरोपराती जेजूचेर पिलात मोन्ना फोर्मोन मात्ता। आमच्या खातीर ओनीत खालतो जेजू मान बागयता। तो दीस पासकाचो तयारीचो दीस आसलो। सुमार 2:30 जाल्लो। पिलातान जुदवांक म्हणले, हो पोलोयात तुमचो राजा। ती आड्डूंक लागली, ताका नाच कोर, ताका नाच कोर, ताका हुसार मार। पिलातान तांकां म्हणले, तुमच्या राजाक हांव खुसार मारूं? मुखेल याज्ञिकांनी जाप दिलो, सोम राजा बगोर आमकां राजा ना। तेन्ना ताका खुसार मारूंक पिलातान जेजूच्या आदी केलो। काकुसारा जेजू, तुजो कसलोच गुन्यांव नासतना तुजेर मोन्नाचे फोर्मोन पडले। आमच्या जिवितान आमचो गुन्यांव नासतना आमचेर फोर्मोन मारता तेन्ना तुज्या आदारान सोगल्या सोसूं आनी आमच्या दुसऱ्याचे फोर्मोन माचे सुवातेर सोद कितें तें जाणा घेवंक आमकां तुजो आदार दी। काकूत आमची कोर सोमिया। काकूत आमची कोर। जेजूच्या खांदार कुरीस घालता। पोन्नीपाद आनी नमस्कार कोत्ता तुका सोम्या जेजू क्रिस्त। दुलोप मेंद्रो पातकावील जेजू बाबडो मोन्नांक वेता। खांदार कुरीस उबारून कालवाराचो रस्तो दोत्ता। तेन्ना ताणी जेजूक आपल्या ताब्यांत घेतलो आनी तो आपलो कुरीस घेवन कोट्टाच्या मुणलेल्या जाग्यार वचून भायर सरलो। ह्या जाग्याचें नांव आरामियाक भाशेन गोलगोटा। सोसनिकायेच्या जेजू
ओगे पोनी तुवे कुरीस खांदार घेतलोय आमी आमच्या जीवितान इतलो तोरेकवार कुरीस मोगान आनी सोसनिकायेन स्विकारून आनी सोडवणेची वाट चलून आमकां तुजो आदार दी। दुसऱ्याच्या जिवितान कुरीस निर्माण करचे सुवातेर आमचे जिवितान आसलोले कुरीस फुडें व्हरूंक आमकां आदाराची जावं आमकां शिकोय। काकूत आमची कोर सोमिया तिसरे स्थान जेजू पयले पाटी दोमनीर पडटा पोन्नी पाट आनी नमस्कार कोत्ता तुका सोमिया जेजू क्रिस्त। कुर्सा बारान आपटोता कुर्सा पोनाक जेजू चेपता सोबीत सुंदर मुखाबळ फातरार हालदून जोखमी जाता। क्रिस्ताचे बोल मोजे सोबे वसचे खेरीत भोव वोटे कोशेन मोज्या ओसोतकायेची वोडवी कोत्तोलो म्हणटोच हांव ओसोत म्हूण म्हाका भिमान केलो म्हूण वेगवेगळ्या गोजांक सापडलोलो म्हूण दुबालो बोकलो व तोरे तोरेच्या अडचण्यांनी चेपलो म्हूण पोरवांच ना। क्रिस्ता पासत हे सोगले घोटीत हांव मुरगोटून मुरगोट्टा कित्याक जितलो हांव ओसकोत तितलो हांव क्रिस्ताचे शक्तेन शक्तिवंत। दयाल जेजू कुस्ताच्या बारान दोमनीर आपटून तुंयच पडून तूं रावंक नाय बोगोर फुडले वाटेचेर दिश्ट घालून तूं उठलोय आमचे खरो करूंक आमच्यो नांव इबाडूं घाराणे घालूंक उनीत आदारूंक आमकां सोकलो सोकला उडयता तेन्ना उठून आमकां बोल दी तशेंच दुसऱ्यांक सोकला उडोवचे चिंतिनासतना चिंतना पयस दवरूंक आमकां कृपा दी। काकूत आमची कोर सोमिया जेजू आपले आवयक भेटता पोन्नी पाट आनी नमस्कार कोत्ता तुका सोमिया जेजू क्रिस्त। दुखा गोलोन कोतीची आवय रस्त्या लागी सोदता पुताक पोलोन प्रितीच्या कालीस तिचे फापसून वेता तो अशे उलयता तुंयच आसतना जमलेल्या लोकांतल्या कोण एकल्या बायलेन व्हडल्या ताल्यान तिका म्हणले तुका सांबवलोलो तो कुसवो आनी तुका दूद दिलेले ते होड्डे बागी पूण ताणें म्हणले हे खरें तरी पूण देवाचे उतर आयकता आनी सांबाळटा ती अदीक बागी। मोगला जेजू तुजे आवय पोलोन थोडे तोरी
समाधान तुका भोकले आसतले। आमी आमच्या जिवितान आमच्या गोष्टच्या वांगड्यांक भायराचे सुवातेर मोगान तांची सेवा चाकरी करूं आनी तुजो मोग वाटूं आमकां कृपा दी। तुज्या उतरा पोरमणे जेवन आमकां तुजो आदार दी। काकूत आमची कोर सोमया, काकूत आमची कोर पांच वेस्तान सिरांचो सिमांव कुरीस वरूं जेजूक आदार दिता। पोन्नी पाठ आनी नमस्कार कोता तुका सोमया जेजू क्रिस्ता। उमेद कुसावर वे सोडेलाय मुण सगलो संसार लोटून लोटून कोर्शेन जेजूक मदेत पुरो जाता। सिमांव कुरीस उबादता आपलो आदार जेजूक दिता। ताका घेवन वेता आसतना कोण एकलो सिरेनकार सिमांव ग्रामांतलो येतालो। ताणें ताका दवरलो आनी जेजू पाटल्यान कुरीस घेवन वचून तांच्या खादा तो दिलो। सोमया जेजू, तुज्या मुणयारपणान जायते तुवें आदार दिलो। आमी आमच्या जिवितान दुसऱ्याच्या आदाराक पावंक येता म्हूण आनी आयती आयते म्हूण आनी कालीच आमकां दी। आमी कोश्टाच्या बारान चेपता तेन्ना तुजे कृपेन आमकां कोश्टीबंद कर आनी तुज्या आश्रयाकाल आमकां बालकोन दवर। काकूत आमची कोर सोमया, काकूत आमची कोर वेरोनिका जेजूचे मुखा मोल पुजता। पोन्नी पाठ आनी नमस्कार कोता तुका सोमया जेजू क्रिस्ता। देवाच्या पवित्र कुसावर वेळ सोडयलाय म्हूण सगलो संवसार। मातयेन तिपयेन बोललेले वेरोनिकेन जेन्ना पुसले पवित्र देवा मुखा मोल रोखता तुवाल्या शापून उरले। ताका सोबिताय ना सुरोपाय ना आमचे दोळे उठून व्हरपा ओडून व्हरपाक ताका कसली सुंदरताय ना। कोण ताची पोरवा करिना मनशांनी ताका परत घाल्ला। दुखीचो मनीस तो कोस दोग भोकलोलो ताचेर आमी नदर पोरयान घालिना तसलो एकलो। मनशां ताजी बेपरवा कोत्ता आमीच ताका लेखिना। दुलोपा जेजू तुजे सोशी येतोल्यांक तुवें बापाची काकलूत वांडली कालजा मनशाची शांती दिली। आमी आमच्या जिवितान वेरोनिका पोरी दोयाल कोण्यो आदारूं तुजो मोग तांकां वाडूं आमकां तुज्या आशिर्वादान भर। काकूत आमची कोर सोमया, काकूत आमची कोर। सातवें स्थान
जेजू दुसरे पाव दोंदीर पट्टा पोन्नी पाट आनी नमस्कार कोता तुका सोमिया जेजू क्रिस्त कित्याकच्या पवित्र कुसावर बी सोडयलोय म्हूण सगलो संवसार दोमनीर पट्टा सोरमोंडार आनी एकदा माती खाता उबो कोता कोटानी खोटा कोसलीच ओगोस सोस्ता खरेंच म्हणल्यार आमच्या अपराधांक लागून ताका आसपास विल्लो आमच्या गुन्यानांक लागून ताका वळवळ आयलो आमचेर शिक्षा पडल्या ताजी विशीं आमकां शांती मेळ्ळी आनी तांच्या गायांक लागून आमचे गाये पेकले सोमिया जेजू कुसाच्या बारान तूं पडलोय तेन्ना कोणाचेरूच तुवें शीण करूंक ना बोगोर ओगेपण सोसले तुवें सोसले आमी आमच्या जिवितान दुसऱ्यांक गुन्यांवकार करूंक न्हय पूण चूक घडटा तेन्ना खालतेपणी मानून घेवंक आमकां बोल दी काकूत आमची कोर सोमिया काकूत आमची कोर आठवें स्थान जेरुसलेमाच्या अस्तोऱ्यांक जेजू बुजवण दिता पोर्णिपात आनी नमस्कार कोत्ता तुका सोमिया जेजू क्रिस्ता देवच्या पवित्र कुसावर बी सोडयलोय म्हूण सगलो संवसार दुबल्यांक पातक्यांक दुखेस्तांक सदांच ताचे कालीज उक्ते बुजवण दिता अस्तोऱ्यांक आपल्याच खोतीन दुखी मोदे ताच्या पाटल्यान लोकांची आनी तशेंच ताचे पासत रोडूंक उंच ताल्यांनी विलोप कोत्ताय बायलांची व्हडली उपसून चलताली तेन्ना ताचे वाटेन वोलोन जेजून म्हटलें जेरुसलेमाच्या दुवानो म्हजे खातीर रोडूं नाकात पूण तुमच्या खातीर आनी तुमच्या भुरग्यां बालां खातीर रोडात क्रिस्ता जेजू दूख भोगताना लेगीत दुसऱ्या कोडल्यान बुजवण घेवचे सुवातेर दुसऱ्या थंय तूं काकुत्सार जालोय दूख भोगतल्या सवें आमचे बेटे आनी आदारा उदेशी तांकां बुजवण दिवंक तांचे दूख उणें करूंक आमकां आदार दी काकूत आमची कोर सोमिया काकूत आमची कोर नवें स्थान जेजू तिसरे पावट दोनीर पडटा पोर्णिपात आनी नमस्कार कोत्ता तुका सोमिया जेजू क्रिस्ता देवच्या पवित्र कुसावर बी सोडयलोय म्हूण सगलो संवसार शक्ती सोगली बाबड्याची कालवार पावता सामकीत वीरता पातकांत लोळतोल्यांक उबारच्याक तिसरे पावटी जेजू पडटा म्हज्या नांवा पासत सगलो लोक तुमचो दुयेस कोत्तलो पूण शेवटाक पर्यान थीर रावती तींच तारोन जोडटोलीं
काकुत्सार जेजू आमच्या पातकांच्या बारान दोनीर तू शोटलोय पूण आमकां सोडवन फावो करूंक तू उठलोय क्रिस्ती धर्मांक लागून आमचो द्वेष कोत्तात आमकां पिडापीठ दितात तांची मोना उजवाडाय आनी आमच्या जिवितांतले कोश्ट सोसूंक आमकां बोल दी काकूत आमची कोर सोमया काकूत आमची कोर जेजूक विंगलो कोत्तात पोरनिपात आनी नमस्कार कोत्ता तुका सोम्या जेजू क्रिस्ता उमेद कुसार वीन सोडेलाय म्हणून सगळो संवसार ओडून काडटात आंगोस्त्रां जल्मांत तसो मोरणांत विंगलो मोगान तेन्ना लासतल्यांक पिवंक दिता कोडू शिरको जेजूक खुर्सार मारतोच सैनिकांनी ताची वस्त्रां घेतलीं आनी ताचे चार वांटे केले दोर सैनिकाक एक वांटो तशेंच ताचे आंगलें घेतले आंगल्याक शिवण नासली तें वयर थावन सकल एक सारकें भिणलोलें ह्या पासत ताणें एकामेकाक म्हटलें हें तें आमी तें पिच्छें न्हय पूण सर्ती घालून तें कोणाक पडटा तें पळोवया हे परी पवित्र पुस्तकांतलीं हीं उतरां घडून आयलीं तांणी म्हजीं वस्त्रां आपणा मोदें वांटलीं आनी म्हज्या आंगल्याचेर सर्ती घाल्यो अशें सैनिकांनी केलें मोगाला जेजू आमकां कुर्पेन न्हेसूंक तुकाच तुवें रितो करून दिलोय दोर दिसा पातोक पयसावंक आमची कूड आनी ओत्मो नितोल निर्मोल सांबाळूंक आनी एकामेकाचे कुडींत मान दिवंक आमकां तुजी कृपा दी काकूत आमची कोर सोमया काकूत आमची कोर इकरावें स्थान जेजूक खुर्सार खिलायतात पोरनिपात आनी नमस्कार कोत्ता तुका सोम्या जेजू क्रिस्ता त्याच्या पवित्र कुसार वीन सोडलोय म्हूण सगळो संवसार खुर्सार ताका न्हिदोयतात खुरीस बाबड्याक वेंगोंग घेता नाजूक हातांक पांयांनी दारून खिलो आसपास रोमतात ताका खुर्सार मारलो तेन्ना सुमार दनपारचो वेळ जाल्लो ताचो गुन्यांव असो बरोवन घाल्लो जुदेवांचो राजा आनी ताच्या बाराबोर दोगां पोंडांक खुर्सार मारले एकाक ताच्या उजव्यान आनी दुसऱ्याक दाव्यान दयाळ जेजू आमच्या मोगा पासत खुर्सार खिल्यांची दूख तुवें सोंसली तुवें केल्लो तो त्याग ओळखून घेवंक एक त्यागी क्रिस्ती जिवीत जिवंक आनी दुसऱ्यांक तुज्या मोगाची देखीवंत पाटलावदारां जावंक आमकां आदार दी काकूत आमची कोर सोमया काकूत आमची कोर Do you know?
स्थान जेजू खुर्सार मोरता पोर्निपात आनी नमस्कार कोत्ता तुका सोम्या जेजू क्रिस्ता सगल्या मनशांक भितर घेवंक मोगा उजान कालीज लासता देखीन मोगान वोलवोलून जेजू आपलो प्राणूय सोडटा ह्या उपरांत सगलें सोंपतलें म्हूण जाणा जावन पोवीत पुस्तक सोपुर्णायेन पालो येवच्या खातीर जेजून म्हटलें म्हाका तान लागल्या शिरक्यान बोल्लेलें दोंडूल थंय आसलें तांणी शिरक्यांत बुडयलोलें एक आलोंबे बोडयेक लावन ताच्या तोंडाशी पावयलें शिरको चाकलो तेन्ना जेजून म्हटलें सोंपातलें आनी तोकली भागून ताणें प्राण सोडलो सोम्या जेजू खुर्साच्या मोरणा उदेशी आमची पातकां भोगसून नवें जिवीत तुवें आमकां दिलें दुसऱ्या पासत जिवंक आनी क्रिस्ती तत्वां मुलां आमच्या जिवितांत आपणावंक आमकां तुजे कुरपेन बोर काकूत आमची कोर सोम्या काकूत आमची कोर तेरावें स्थान जेजूक खुर्सा वयलो देंवयतात आनी ताची आवयच्या गोपांत घालतात पोलनिपात आनी नमस्कार कोत्ता तुका सोम्या जेजू क्रिस्ता कित्याच्या पवीत कुस्सा वरवीं सोडयलोय म्हूण सगलो संवसार देवन मोडे पुताचे दुखेस्त आवय घेता गोपांत कितलो सोबीत बालपणांत अदीक सुरेख मोडणा उपरांत जेजूच्या खुर्सार सोरशी ताची आवय ताचे आवयची भुरगीं क्लिओपासाची पोतीन मारिया आनी मागदलेनाची मारिया ह्यो उब्यो आसल्यो आपल्या आवयक आनी तिचे कुशीक उबे आसलोल्या मोगाच्या शिसांक पळोवन जेजून आवयक म्हटलें ओस्तोरे ओ तुजो पूत उपरांत शिसांक म्हटलें ही तुजी आवय आनी ते वेलार थावन शिसान तिका आपणाचीच म्हूण घेतली क्रिस्ता जेजू खुर्सार मोरचे आदी तुजे आवयक आमची आवय तुवें करून दिली तुजे आवयची देख घेवन तुजे विनवणेक एक बरें क्रिस्ती जिवीत जिवंक आमकां तुजो आदार दी काकूत आमची कोर सोम्या काकूत आमची कोर तुच्या सस्वीक मोगा चौदावें स्थान जेजूक फोंडांत निकिपितात पोर्णिपात आनी नमस्कार कोत्ता तुका सोम्या जेजू क्रिस्ता कित्याच्या पवीत कुस्सा वरवीं सोडयलोय म्हूण सगलो संवसार फोंडांत जेजूक दवरतात मायेच्या काळजांत विस्वास वाडलो सुर्या दुसरी फांकतलो जेजू ह्याच उपरांत आरिमातेचो जुजे जेजूचो शीस
आने जेजूची कूण काडून वोरूंक पिलाता कोडे मागले। पिलातान रोजाय दिली। ताने योन जेजूची कूण काडून वेली आनी निकोदोमोय सुमार शंबर रात गोण रोसाची आनी मुसाम बाराची मिसोळणी घेवन आयलो। ताने जेजूची कूड घेतली आनी जुदेवाचे निकिपिणेचे रिती पोरमोणे पोरमोळ लावन ती वोलीन गुटलायली। ताका खुर्सार मारलो ते सुवातेर एक बाग आसली आनी ते बागेंत अजून कोणाक घालूंक नासलो। तसली एक नवी समाधी आसली। तो जुदेवाचो तयारेचो दीस आसलो म्हूण आनी ती समाधी लागींच आसली देखून तांणी जेजूक थंय घालो। सोम्या जेजू, तुज्या रोगतान तुवें आमकां नितोल केली आनी मोगाच्या बांदपासान आमकां तुवें लागीं हाडली। वायटाक पाट वळून सदांच तुका चिकटून रावूंक तुका मानता तसलें जिवीत जिवूंक आमकां तुजो आदार दी। काकूत आमची कोर सोम्या। काकूत आमची कोर। शेवटाचे शेवटाचे मागणे। जेजू, बऱ्या गोवल्याक तुज्या आख्या जिवितान तुज्या शेल्यांची तुवें जतनाय घेतली। तुज्या मोगाच्यो शेल्यो कश्यो दर दिसा तुजी खुशी आमच्या जिवितान मानून घेवंक आमच्या कोश्टांक तुजेरूच पात्योन फुडो करूंक आमकां जोण एकल्याक तुजे कृपेन भोर। दर दिसा स्वर्गी राजाची वाट दवरूंक तुजो मोग दुसऱ्यांक वांटूंक आनी एक बरें क्रिस्ती जिवीत जिवंक आमकां तुजो आदार दी। पातोक पयसावूंक आमची चिंतना उतरां आनी कोरण्यो तुका मानता तसल्यो जावंक आमकां तुज्या पवीत आत्म्यान भोर। तूं जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनांक। आमेन।